सो हॅलो गाईज, सगळीं हाय. गुड मॉर्निंग. आनी कित कोताली होप तुम बरे आहाय म्हूण आमी बी बरे आहाय. ओके. आनी आयज न्हू ते बांगड्यां कोड करून दाखयता तुमकां. ओके. तेंपळांगा इल्ल दाखयता चोय ओके. हांव कोत्ते भाशेन दाखयता तुमकां. हेचो हो नाल्ल गेला. हांवें एक नाल्ल गेला फूल. ओके. व्हडलो आहा तो. ओके. तो नाल्ल गेला आनी कांतून दवरला. आनी चोय ह्यो रेड चिली 5 घायले. आनी न्हू हें सांबार 1 टेबलस्पून. आनी लसूण आनी हें आलें. ओके. आनी चोय भिंडा सोला. ओके. आनी हें जिरा आनी हल्दी पावडर आनी थोडीशी आमसाणी चोय फुगोवंक घायले. वांटो आसता घातोले. आनी ह्यो ग्रीन चिली 2 गेले त्यो मागीर. ही तेंपळां आनी ग्रीन चिली मागीर. ओके. मागीर घातोले. आनी हो चोय बांगडे 3 गेले. क्लीन केला. काट करून मीठ लायन दवरल तेंकां. ओके. हेंचोय 3 बांगडे ते. ओके. मॅक्रल्स. आनी हेंचोय हें आतां ग्रायंड कोता हांव सगलें. ही मागीर हांव तेंपळां आनी हें ग्रीन चिली मागीर घातोलें लास्ट एका कोडी कोत्ते तोण. हेचोय हांव सोय घायल्या मिक्सरान घायल्या आनी उदक घायलां. ओके. आनी हें वाडें न्हू बारीक वांटपाचें. ओके. आतां हितून चिली घाता. रेड चिली सांबार घाता. हल्दी आनी आलें जिरें घाता. हळदी पीठ घाता आनी वांटिता. ओके. हितून हेचोय हांव जालें मुगेलें हाडेन आतां कोडे कोता. ओके. आनी बारीक कोरपा जाय. ओके. आनी हेचोय हे बांगडे दाखयले तुमकां आतां हांव कोरपा दोता. हेचोय हांव थांडी दवरल्या न्हू. आनी हितून हें घाता फेनुग्रीक सीड्स घाता हांव. आनी ती मातशी हें कोता टोस्ट कोता. ते टोस्ट केले फेनुग्रीक सीड्स घायला हांवें. थोडीशी मेथी म्हणटाय ती. ओके. आनी हेचो हांव ताडेन घाता. हेचो वॉटर घायला हांव. तुमकां कितू दाट जाय पातळ जाय तेचो तुमकां घालपाचें उदक. ओके. हेचो हांव एक हाफ आनियन घायलें आनी तो बारीक काट केला. सॉल्ट घायलें आनी ती साकर घालून एशें करून मुड्डिला. मुड्डून बरो घाता हांव. ओके. आनी ते फरको तितरी घालपाचें. हेचे हांव बांगडे घाता हितून. ओके. फरको तेल ते कोडयेक. ओके. हेचो हांव जालें नुस्त्या घालून मुगे शिजोलें. आतां ही तेंपलां घाता हितून. ओके. ती दाडायन बी दवरलो हांवें क्रश करून. आनी चिली घाता आनी भिंडा सोला. हेचो एशें करून हांव हेचोय घायलां हें. आनी आतां मातशें फरकोत मात आनी. ओके. चोय थोडी सॉल्ट घाता हांव. टेस्ट वायज घालपाची सॉल्ट. हेचोय हांव जाली मुगेली बांगड्यां कोडी. हांव कितकू कोत्तें तुमकां दाखयलां. हांव शेअर कोला. तेंपलां बी घायलें ती दाखयलें तुमकां. ओके. तुमी बीन एशें करून ट्राय कोराय आनी मागीर म्हाका सांगाय कमेंटान. ओके. चल आतां आमगे जालें जेवपाचें बांगड्यां कोडी. तुमकां रेसिपी दाखयल्या आनी ह्यो लेपोन हांवें फ्राय केले मसाला लायन. फीश मसाला लायला आनी फ्राय केले. आनी सॅलड केलां हेंचें. सॅलड आनी पिकल आनी हेचें रायस. आतां आमी जेवपा वयताय. तुमी बीन जेवपा ये. ओके. आनी म्हाका कमेंटा सांगाय आनी कितकोन जाल ती बांगड्यां कोडी. तुमी कितकोन कोताय ते शेअर कोराय म्हाका. आनी लायक कोराय, सब्सक्रायब कोराय, शेअर कोराय. ओके. टील देन बाय. टेक केअर.